अर्जुन गुरव आयज आमचो 70चो आमदार आसा तो आयज मतां सर्विसीच्या नांवार देवळाच्या नांवार जावं बहुजन समाजाच्या नांवार मागता. मी इतकीशी वर्सां जाली अशें तेणी केन्ना प्रचारान मावकच नासले. आयज तो सादे झेडपी इलेक्शन त्या इलेक्शनाक आयज तो गांवांनी मिटिंग्यो घेता. म्हाका दिसता विधानसभेच्या सुद्दां हेका तो इतक्यो मिटिंग्यो घेयना. आयज तो खंय तरी भियाल्लो आसा अशें आमचे 70च्या लोकांक दिसून येयल्ले आसा. आयज विश्वजीत म्हणटा आपूण लोकांच्या चुली कडेन वचून हे केल्लो विकास केल्लो आसा म्हणटा, पूण आयज तेजो बीजेपीचो कॅन्डिडेट दवरलो आसा तो काय सांगता. आयज कालच तेचें भाशण बघलेलें मी. तो काय सांगता आपूण खंय लायट 24 वरां दिवचेलें काम करतलो, भुरग्यांक ग्रावंड दितलो. अरे 20 वर्सां जालीं तुमच्या हातीन सत्ता आसा आनी तुमी आयज 20 वर्सां नंतर तेच सांगतात तुमी. ह्यो फक्त कानयो सांगच्यो तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. मी जेन्ना 70च्या जनतेक सांगता की एकदां आमच्या आम आदमीचेर विश्वास दवरून एक गरीब भुरगो म्हणून एक म्हाका वोटिंग करचें आणि फुडली विकास कामां आसा तेची संधी दिवची करची. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आज आम्ही नगरगाव जिल्हा पंचायतीमध्ये आसा. तुम्ही जाणा की फाटले थोडे दीस जसो आमचो हांगा आमच्या कॅन्डिडेटाचो प्रचार वाडला तेन्ना खंय तरी जे हांगा राजा आसा ते भियेल्ले आसा आनी आमच्या कॅन्डिडेटांक आनी तांच्या बरोबर जे भोंवता तांकां कसो तरी एक भेश्टावपाचो प्रयत्न चल्ला. ताजो निशेध करपाक आमचे बरोबर आज आमचे पार्टीचे लिडर आसा, वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर विभास आसा, आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब श्रीकृष्ण परब आसा आनी जनरल सेक्रेटरी कॅम्पेन बाब संदेश सेलेकर आसा, तशेंच आमचे कॅन्डिडेट बाब अर्जुन गुरव आसा. 70 तालुकाची काणी म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, ही एक राजा राणीची काणी जावन आसा. नॉर्मली जी राजा राणीची काणी आसता ती खूब बरी काणी आसता, लोकांक आयकुपाक बरी दिसता, कित्याक राजा राणी बरी मनशां आसता, ती प्रजा खातीर वेगळी वेगळी सुविधा दिता, प्रजा खूश आसता. पूण 70 तालुकाच्या राजा राणीची काणी मातशी वेगळीच आसा. हांगा कसलोच लोकांक सुविधा मेळूंक ना, कसलोच विकास जावंक ना आनी परिस्थिती इतली वायट आसा कित्याक हांगा बरें शिक्षणाचें कसलोच सुविधा ना, लायट ना, उदक ना, थोड्योशे गव्हर्मेंट जॉब सोडून एका सामान्य तरणाट्यांक हांगा कसलीच जॉबाची कसली अपेक्षा ना. फोन सुद्दां हांगा चलना, चडशा 70 तालुक्यान फोनाचो रेंज सुद्दां ना. सो कांयच विकास जावंक ना हांगा. आनी त्या खातीर ही राजा राणी जी आसा ती स्वता हांगा रावना, ती रावता पणजेत. थंय 3-4 महाल बांदून थंय रावतात ती आनी थंयच्यान हांगा राज करपाचो तांणी फाटले इतलीशी वर्सां प्रयत्न केल्लो आसा. सो ह्या काणयेचो आतां लोकांक वाज आयिल्लो आसा. लोक ही काणी आतां सोंपोवपाक सोदता आनी त्या खातीर जेन्ना अर्जुन गुरव सारको तरूण, गरिबांतल्यान वयर सरिल्लो भुरगो, भिवपी नाशिल्लो भुरगो आज इलेक्शनाक रावला, ताका लोकां कडल्यान सामको भरघोस प्रतिसाद मेळपाक लागला. आनी ह्या प्रतिसादा खातीर जे राजा राणी आसा ते भियेल्ले आसा. आनी जशें सांगलें आमच्या टिमीक सबन हे धमकेचो वापर करून तांकां खंय तरी दामून दवरपाचो प्रयत्न करपाचो हे चल्ला. आमी बाब विश्वजीत राणेक सांगता, 70 तालुका अजून गोंय राज्यान आसा आनी गोंय राज्यान अजून लोकशाही आसा. सो जे तुमी लोकांचो आवाज दामपाचो प्रयत्न करता तो तुमी दामूंक शकना. आमी बऱ्या भशेन सांगता तुमकां, आमच्या टिमीक तुमी धमकोवपाचे, आमच्या कॅन्डिडेटाक धमकोवपाचे तुमचे मनीस धाडून प्रयत्न करूं नाकात. आमी तुमकां भियेना, लोक तुमकां भियेना आनी ही काणी ह्या इलेक्शनाच्यान बंद जावपाची सुरवात जावपाची आसा. त्या खातीर सांगता तुमच्या मनशांक तुमी बऱ्या भशेन समजायात आनी हे शांतिकायेन हे हांगाच बंद करात. कित्याक जर तुमी लोकांचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार लोक कशे उबे रावतले तुमच्या विरुद्ध ते तुमकां बेगीन कळटलें. सो इतलेंच सांगपाक आमी हांगा आयिल्ले. हांव मागता आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब श्रीकृष्ण परबाक 2 उतरां उलोवची. जशें वाल्मिकी बाबान आत्तां म्हटलें की 70 तालुका एक राजा राणीची एक काणी जाल्ली आसा. हीच काणी जर आमी गोंय राज्याच्या दुसऱ्या खंयच्या तरी आमच्या हितूंतल्यान गांवांतल्यान पळयली जाल्यार ती आमकां खूब बरी दिसता. आमकां अशें दिसता की 70 तालुकान, वाळपय नाल्यार 70तल्या बाकीच्या गांवांनी सगळ्यो गजाली बऱ्यो चल्ल्या. तांकां म्हाका दिसता 24 वरां उदक, 24 वरां लायट, सगळे गव्हर्मेंट सर्वंट, तांचे रस्ते बरे, सगळे सुखी समाधानी अशें सगळें आसतलें अशें थोड्या लोकांक
70च्या भायर रावन दिसता. पण खरे तर कितें आसा ते पळोवपाक जेन्ना तो गांवांत येता, जेन्ना गांवांनी भोंवता, तेन्ना ताका कळटा की हें सगळी फटिंगपणां. अशें कांयच ना. जे जो भायर रावन आमी लोक खूब जाण अशें म्हणटा की ना 70च्या लोकांक गव्हर्मेंट जॉब खूब मेळटा. हो खरोच एक क्वेश्चन मार्क येता. कित्याक आमी ज्या गांवांनी भोंवता, ज्या गांवांनी आज सुद्दां आमी गेल्ले, नाल्यार नॉर्मलीच आमी कशें पॉलिटिकली हेच्या खातीर आमी भोंवत आसता, तेन्ना आमी लोकांक जेन्ना कनेक्ट जाता लोक एकूच म्हणटा बाबा ते डेव्हलपमेंट जे बरें आसा, ते तुमी स्मार्ट सिटी करता, हें करता, ते सगळें बरें आसा. तुमी व्हडल्यो गजाली, आमचो लोकल MLA व्हडल्यो गजाली उलयता, पण आपल्या पोटाचें कितें? जो पर्यंत आपलो भुरगो कामाक ना, जो पर्यंत आपल्या घरान कितें तरी बाबा मंथली कितें तरी एक सॅलरी येना, आपलो भुरगो बेकार तकले रात धरून घरान बसलेलो आसता, तेन्ना आपल्याक टेन्शन येता. तेंचे आवय उलयता, तेंचे बापूय उलयता, आमकां टेन्शन येता ते फुडें बाबा कितें वायट हितून पडत काय, नाल्यार आनीक बरें वायट करीत काय. कित्याक ते म्हणटा गव्हर्मेंट जॉबूच ना, सादो जॉब ना, कसलो एक बेजीक फेसाचो जॉब तर सुद्दां तर ना तेजे कडेन, जाल्यार फुडें तेंचें लग्न कशें जातलें. ह्या विचारांनी जे टेन्शनांनी हांगा 70तले लोक आसा. कामां केल्या आसूं शकता तेणी, जॉब केल्या, पण खंयच्या लोकांची केल्या? जे लोकल जे सादे लोक आसा तेंचे केल्या काय फक्त जेंच्या वांगडा कोण भोंवता तेंच्याच वळखीनी केल्या? हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. आनी जर अशेंच लाचारी करूनच तर आमकां जॉब मेळोवपाक जाता. आमी आनी एक आयचोच तुमकां सगळ्यांक सांगता. आयज आमी एका घरान गेले, त्या घरान ती म्हणटा की आपलो भुरगो जो आसा तो B.Ed जाल्लो आसा, आपले चेडूं D.Ed जाल्ले आसा. आपल्या भुरग्यांक तर कामां दिताले, हे सांगता आमकां खंय हेचे MTSचे नाल्यार हितून हेल्थान ते साफ सफाई करता पळय त्या जॉबांक तेंच्यांनी त्या जॉबाचे आमकां हे दिता तो. सो B.Ed केल्ले आनी D.Ed केल्ल्या भुरग्यांनी असले जॉबाक वचपाचे? खरेंच घेवपाचो हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. सो हे सगळे क्वेश्चन मार्क घेवन जेन्ना आमी जे सगळे बऱ्यो गजाली आयकता, जेन्ना आमी गांवांत येता, 70रीन येता, तेन्ना आमी एक क्वेश्चन मार्क पळयता. रस्ते, लायट, उदक. आतां आयचूच एक्झाम, आयच्या गांवांत जे गेले ते म्हणटा ते आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम आसा. सो ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना गांवांत येवन कळटा पळय तेन्ना आमकां खरेंच दिसता की आनी भायरसून आमी जी 70री पळयता तीच खरी ही 70री, काय ती खंयची तरी एक स्वप्नांतली 70री जी आमच्या फुड्यान मांडटा जो हांगाचो लोकल MLA राजा जो आसा पळय तो जो मांडटा ती खरी 70री? हे खरेंच आमकां खबर ना. आतां जे खरे आमी जे पळयता, आमच्या दोळ्यांनी पळयता, आनी सगळे लोक आमी जे हांगा काम करता, सगळे लोकांचे विचार जेन्ना आयकता तेन्ना आमकां अशें दिसून येता की खंय तरी आमकां अर्जुना सारको एक भुरगो जाय पडटा, जो हे जे वायट सगळें चल्लां, जे रॉंग चल्लां पळय तेजेर क्वेश्चन करतलो. आनी तो भुरगो तुमी सगळ्यांनी पळयला आसता, तो केन्नाच क्वेश्चन करपाक भियेना. तो क्वेश्चन करता, तो डायरेक्टली क्वेश्चन करता. आनी त्या खातीरूच खंय तरी तेंच्या हांगाले लोकल MLA उलोवचें पडटा की अर्जुना फाटसून कोण भुरगे आसतात तेचे आपण गव्हर्मेंट जॉब करतलो. अर्जुनाकूच येवचो पडटलो, तेन्ना ती गव्हर्मेंट जॉबाक तेन्ना जावचें ना, ती कामां जावची ना. हे तांकां ओपनली स्टेटमेंट दिवचें पडटा. कित्याक असले भुरगे फुडें सरता आनी खंय तरी आपलो गांव वाचयतले, गांवा खातीर कितें बरें करतले. हे भुरगे पॉलिटिशियन जावपाक येवंक ना, आमी हांगा पॉलिटिशियन जावपाक येवंक ना, पण हो भुरगो आपलो गांव सारको करतलो, सारखे विचार तेजे बरे आसा, आपल्या गांवा खातीर कितें तरी करतलो आनी तेच्या हितून ती उजो आसा की तो आपूण कितें तरी बरें करतलो, त्या हितून तो फुडें सरलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी तेंच्या मनान तो राग आसा पळय ते हेवटेन तेवटेन खंयच पोवपाचें ना. तेंच्यांनी पोवपाक जाय की बाबा तेका तर ह्या हांगासल्या लोकल MLAच्या कॅन्डिडेटाक तर उडयतलो जाल्यार फक्त आमचो अर्जुन गौरवूच उडयतलो आनी आमच्या आम आदमी पक्षाचो कॅन्डिडेटूच उडयतलो. हेजेर हे करपाक जाय आनी सगळ्यांनी मेळोन तेका सपोर्ट करपाक जाय आनी तेका सपोर्ट करून फुडें कितें जातलें पळय ते फुडें पळोवपाक जाय. अशें वाल्मिकीन म्हटलें की आमी ह्या इलेक्शना थ्रू आमी सगळ्यांक सांगपाक सोदता की ते राजाचे जे महल आसा पळय तितून तेका ध्वस्त करपाचो आमी सुरवात केल्ली आसा आनी ती सुरवात ह्या ZP इलेक्शना थ्रू जातली. देव बरें करूं.